A massive fish carcass, suspected to be that of a whale, washed ashore on Kankona's Tarpona beach on Sunday. In a strange twist, the tail was found miles away at Galjibag beach, nearly 45 km apart. Coastal police and forest officials were alerted. Devidas Gaokar brings you the story. काणकोण तालुक्यातल्या तळपण बिचाचेर आयताराक आयज सुमार 4 वरांचेर एक व्हडलो देवमासो मेल्लो तडीक येवंक लागलो आणि ताजे उपरांत ताजे अवशेष जे आसा फक्त एकाच कडेन न्हय तर संपूर्ण तळपण बिचाक पसरलेले आसा आणि ह्या वासाक लागून बरेचशे कावळे कुत्री आणि जे व्हडले खणी आसा म्हणजे आमी घार म्हणटा त्यो सुद्धा हांगासर आतां येवपाक लागल्या. बरेचशे आकाशांत खिरटे मारतना आमकां दिश्टी पडटा. सध्या ह्या सिच्युएशनाक जे कोण ह्या बिचाचेर सांजेचे येवपी आशिल्ले किंवा कांय जण टुरिस्ट येताले स्पेशली कारवारच्या दिशेन तेवूय आतां हांगासर न येता. जे कोण आयिल्लेले आसा ते परतलेले आसा. खरें म्हटल्यार हो जो देवमासो जो आसा हांगासर ताजी फक्त अर्देच अवशेश हांगासर पाविल्ले आसा जाल्यार ताजी शेपटी ही काणकोणांतल्या दुसऱ्या बिचाचेर मेळिल्ली आसा ती फॉरेस्टान डिस्पोज केला. जाल्यार ही गजाल आतां ह्या हांगासरल्या थळाव्या लोकांनी काणकोणच्या पुलीस आणि फॉरेस्टाक इन्फॉर्म केला. तांच्यांनी हो जो देवमासो आसा होय बेगिनान बेगीन डिस्पोज करचो ना तर हांगा कुत्री कावळे हांचे कितें तरी इन्सिडेंट घडटलो अशी भीती व्यक्त केल्या. मातसो आमकां भायर दर्यान घेतलो कितें म्हणून की आमकां कळना ते मागीर पळय तेजेर कावळे आनी घोणी जाल्यार तेजेर अटॅक करपाक लागले तेन्ना आमकां दिसलें कितें व्हडलें एक तर कितें जाता केन्ना केन्ना चुकोन डॉल्फीन बी लागता. पूण हे मागीर जेन्ना लागीं आतां दिसलें की तेजें व्हडलें कशें तरी एक लटण आसा आनी तेजेर मागीर आमकां कळ्ळें की हो बाबा देव मातसो जावं शकता. म्हणून मागीर आमी कितें केलें कोस्टल पुलिस पॅरंट साहेबान फोन केलो मागीर स्पॉटार पावल्यात. मागीर आमी पळोवन गेले जाल्यार आमकां कळ्ळें की देव मातसो. मागीर आमकां अशें कळ्ळें की हाची जी शेपडी आसा ती गालजीबाग लागल्या. आतां ते ऑलरेडी बाबा फॉरेस्टाचे मनीस येवन ते पुरून बी हांगा आयल्यात ते फक्त ते वेट करतात. तांकां ऑर्डर येवपाक पावता JCB ते रावल्यात. JCB येयल्या परत ते म्हाका दिसता शेपडी दुसरे कडेन लागल्या. शेपडी गालजीबाग लागल्या बिचार ती बॉडी लागल्या ही तळपण लागल्या. हांगाचे ती त्याचे वेगळे पार्ट्स पडलेले आहा पळय अवशेष पडलेले आहा ते कावळे घोणी खातात ते खंय बांयक बी उडोवपाचे चान्सीस आहा न्ही. तशें कांय ना ते सगळो हो जो प्रोसिजर आसा तो सगळो फॉरेस्टाचो आसा. तितून आमी कांय करूंक शकना कित्याक वेल जावं कितें आमी म्हणटा कासव हे सगळे अंडर फॉरेस्टा येता आनी आमी फक्त ते इन्फॉर्म करता की लायफ गार्डाक तांच्यांनी इन्फॉर्म केला हे सगळें तांच्या अंडर आसता. तुम्ही कितल्या सुमार पळयलो एक आतां ही आतां जाली सजा गेला ही गजाली 4च्यान आमी पळयतात. बरो भायर आसल्या कारणान तो खंय लागत म्हणून कळना. आतां वारो आसा ह्या कारणान म्हणून तो ह्या वाटेन पावलो आनी तो आयच्याच म्हाका दिसता ते दफन केल्याक म्हाका दिसता खूब बरो फुडल्या बरो कित्याक म्हणटा हांगा जायती सुणी येतात. ह्या वासान समज फाल्यां सुणीन समज खंय तरी तेंचेर हें केलें जाल्यार फाल्यां इतको लोक टुरिस्ट जो भोंवता ताचेर अटॅक फुडें करूंक शकता हेचेर. हें म्हणटा तें सारकें डेलिकेट आसा हेचेर. वास येवपाक लागला न्ही सगळ्याक कंटिन्यू हो वास आतां पळोवंक गेल्यार नॅशनल हायवे 66 आसा पळय थंय पासून वास येता. तेंचे बद्दल लोकांनी म्हाका खूबदां सांगलां थंय पासून आमचो वास येता. असं आनी पयलीं बी पडलेलें हांगा केन्ना ना हांगा बाकीचे पयलीं पडलेले आहा पूण तशें ते डॉल्फीन बी ते येतात गादे बी म्हणटा पळय ते येतात अशें. हो मरणाक कारण म्हाका कांय सांगूंक शकना कित्याक एक टायमार समज ताका लुचो लागूंक शकता. सेकंड थींग ते भायर जे फीश करता पळय ते व्हडले व्हडले ज्यो बोटी आसता पळय ताका समज झाडां समज तो कितें जावन तेवूय थोडे डॅमेज करता तशें बी जावंक शकता. ही कितें आसा ही भायली खबरी अशें सादारण पयला कितले दीस तो हो आतां म्हाका पळोवन गेल्यार एक 2-3 म्हयने बी जावंक शकता खंय तरी हें जालो तो आतां तुफाना टायमार तो जालो बी आसतलो जावंक शकना. आनी आतां तो कितें जाला जेन्ना ह्या तुफाना टायमार तो जेन्ना उदक एक तडी ते लागीं मारता म्हणजे तडी आमी आमच्या हेतून तडी म्हणटा पळय तो खंय तरी तडी घेतलो तो पडलो आनी त्या बरोबर तो हांगा तळपण गांवांत पावलो. Devidas Gaokar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.